नमस्कार। हांव म्हज्या समेस्त गोंयकार भाव भयणीक चवथीच्यो म्हणजेच गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबी भेटयता। 1.5 दिसाची चवथ, 5 दिसाची चवथ, 7 दिसाची चवथ आनी सार्वजनीक गणेश उत्सव 11 दिसाचो गणपती व्हडा उमेदीन गोंयकार आमच्या चवथ मनयता आसतना दिता। गणपती बाप्पा सगळ्यांच्या घरा येता आनी व्हडा उमेदीन 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस सगळे जाण गणपतीचें पूजन करता। चवथ म्हणजेच आमी म्हणटा की संस्कृतीक जवळ आशिल्लो हो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव। जर तुमी पळयशात जाल्यार चवथीचो गणपती हो आमच्या चिकण मातये पासून करतात आनी समेस्त सगळ्या गणपतीच्या शाळेंनी गणपतीची मुर्ती तयार करपाक 2 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता। सगळे जाण ह्या चिकण मातये पासून गणपतीत आपल्या घरांत हाडटात। आमी म्हटलां की पीओपीचो गणपती कोणीच आपल्या घरांत हाडचो न्हू आनी हांगासल्यान सुरू जाल्ली ही चवथ माटोळी आसतली, फळां आसतली, फुलां आसतली, ही आमच्याच सैमात, आमच्याच ह्या पुराय गोंयांत सगळ्या माटोळीची म्हणजे फळां फुलां आसतली किंवा पत्री आसतली ही हांगासरूच जाता। म्हणूनच हे निसर्गा कडेन आशिल्लें एक नातें आमी घटमूट करता। गेली कितलीशीच ही परंपरा गोंयांतले गांवागांवांतले लोक पुराय पत्रीच्या रुपांत हाडपी सगळीं फळां आनी फुलां आनी माटोळेच्या रुपांत हाडपी सगळीं फळां फुलां आमी सगळे जाण माटोळेक बांदता, गणपतीच्या कडेन दवरता आनी ती पळयता। कितलेशेच जाण तर चवथीक वेगवेगळी कॉम्पिटिशनाय ऑर्गनायज करता। माटोळेचें कॉम्पिटिशन, गणपतीचो देखाव्याचे कॉम्पिटिशन्स, फळां फुलांचे कॉम्पिटिशन्स आनी त्या निमित्तांत आज गोंयांतले युवक युवती हातूंतल्यान वांटेकारी जाता आसतना पळयता। परत एकदां निसर्गा कडेन आमी हे सगळे जाण व्हरता आनी हो उत्सव मनयता आसतना तितक्याच व्हडा उमेदीन मनोवचो, निसर्गाची जतनाय आमी घेवची। खंयसरूच उत्सव मनयता आसतना म्हणजे गोंयांतलो निसर्ग बिगडचो न्हू हाची चत्राय आमी घेवप हें खूब गरजेचें आसा। चवथीच्या निमित्तांत आमी पळयता नेवऱ्यो आसतल्यो, लाडू आसतल्यो अशाच विविध प्रकारचो म्हणजे खाद्य पदार्थ आमच्या घरांनी करतात। वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तयार केल्ले खाद्य पदार्थ आज मार्केटांत अवेलेबल आसा आनी हे सगळे मार्केटांतले गोंयांतल्या लोकांनी हांच्याच कडल्यान घेवचे हें आमी प्रोत्साहन करपाक जाय। आमी सातत्यात वोकल फॉर लोकल हाजेर आमी भर दिता आनी म्हणून तर मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या स्वप्नांतलो आत्मनिर्भर भारत आमी स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना 2020 पासून स्वयंपूर्णतेक पूरक अशी चवथ आमी सगळे जाण मनयता आनी ताका लागून गणपती, माटोळी किंवा चवथीचो विविध खाद्य पदार्थ हे आमच्या महिला भगिनी कडल्यान आमी सगळे जाण विकत घेता आनी स्वयंपूर्ण चवथ मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण ताजेर भर दिता। परत एकदां हांव समेस्त आमच्या गोंयकारांक आनी भारतभर आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक चवथीच्यो हुनहुनीत परबी भेटयता, गणेश चतुर्थीच्यो खूब खूब परबी भेटयता आनी गणपती बाप्पा सुख करता दुख हरता तोच आसा म्हणून सगळ्यांक सुख दिवपी आनी सगळ्यांचें दुख्ख हरण करपी असो हो गणपती आसा। गोंयांत सगळ्यांत व्हडलो उत्सव म्हणपाक कांयच हरकत ना। प्रत्येक जाण आपआपल्या घरांत हो गणपती हाडटात आनी परिसरांतले पुराय सगळ्या धर्मियांचे लोक प्रत्येकाच्या घरांत येवन मागीर तो क्रिस्तांव आसूनी मुस्लीम आसूनी व्हडा उमेदीत ह्या उत्सवात सहभागी जाता। एकतेचें प्रतीक आशिल्लो गणपती गोंयांत एक उत्साहाचें वातावरण पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्यांच्या घराघरांनी आनी सार्वजनीक गणेश उत्सव तर आनीक मोठी भर तितूर घालता। म्हणजे घरांतले गणपती पायल्या उपरांत आमी पळयता की सार्वजनीक गणपती कडेन विविध स्पर्धा आनी विविध कॉम्पिटिशन सयत विविध कार्यक्रमाचें आयोजन खूब मोठ्या उमेदीत आसता आनी हातूंत भाग घेवपा खातीर गोंयांतले विविध कलाकार तरणाटे हांकां एक व्यासपीठ मेळून दिवपाचें काम सार्वजनीक गणपती करतात। हांव समेस्त सगळ्या सार्वजनीक गणेश उत्सव जे मंडळां आसात तांचेंय अभिनंदन करता आनी तांकांय उलो मारता की तांच्यांनी स्वयंपूर्ण गणपती किंवा स्वयंपूर्ण चवथ हे करपा खातीर हातभार लावचो, पोल्यूशन खंयसरूच करचें न्ही आनी त्या निमित्तांत आमकां एक बरो एकचाराचो संदेश आनी गोंय हें सुंदर सुशोभीत गोंय दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसचो हें सगळ्यांक आव्हान करता आनी सगळ्या जाणांक गणपतीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता। देव बरें करूं।